ल्हारा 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 तारू तुरू तुरू धांवता भुरू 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 वाऱ्यार मन मजे हालता दर्यात सूर्य देवला भांगरा वेळ पावला ल्हारा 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 तारू तुरू तुरू धांवता भुरू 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 भुरू. नमस्कार. नमस्कार. सुंदर अशें हें गीत गोंयकाराच्या काळजांत मनात स्मरणात सतत उरलां. उमेश बाब, जिवीत आमचें अशें ह्या फिल्मांतलें हें गीत खरें न्ही? दोतोर मनोहरराय सरदेसाय. दोतोर मनोहरराय सरदेसाय एक लोककवी. तांच्यो कथा आसात, कविता आसात, वेगवेगळ्या भासांनी तांणी बरयल्लें आसा. बालकविता आसात, बालगितां आसात, वेगळे वेगळे विशय तांणी हाताळिल्ले आसात. ते सदांच नेमाळ्यांनी बरयताले. आनी इतलेंच न्हय, तांचें समाजकार्य खूब आशिल्लें. आनी समाजकार्याच्या सांगातान तांचे कडेन एक लोकां मेरेन पावपाची शक्त आशिल्ली. आनी हें सगळें म्हाका दिसता तांच्या आंगांतल्या सांगितीक एक लयकारी, एक लयबद्धतेन तांचें जिवीत वतालें, तशेंच तांचें उलोवप आसतालें. उमेश बाब, हांव खरें उलयतां? आमकां मनोहर बाबाचें सानिध्य मेळ्ळां म्हणटकच आतां ह्या वर्सभर हें वर्स जें आसा तांची जन्मशताब्दी वर्स, म्हाका दिसता 18 जानेवारी 1925 ह्या दिसा तांचो जल्मदीस. आनी 18 जानेवारी 2025 म्हणजे 2024 ते 2025 हें पुराय वर्स आमी एक सरकारी पात्रतेचेर आमी हें वर्स दोतोर मनोहरराय सरदेसाय जन्मशताब्दी वर्स म्हणून मनयलें. आनी तांचे वेगळे वेगळे विशयांक, खास करून तांचे कवितेक, गितांक वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन आमी चर्चा केली. पूण म्हाका दिसता उमेश बाब, मनोहररायाली गितां आनी मनोहररायाली गितांची जी पॉप्युलॅरिटी आसा, लोकप्रियता आसा, ताजे संदर्भांत आज आमी खास करून अशें दृकश्राव्य माध्यमान आमी चर्चा करप हें खूब म्हत्वाचें. कारण म्हाका याद आसा दूरदर्शन येवचे पयलीं एका कवी संमेलनान हांव एक गीत गायिल्लें आनी तेन्ना मनोहररायाचोच एक ताजेर कॉमेंट आशिल्लो. ताणें म्हळें, आतां गोंयांत दूरदर्शन येता हें पयस उरचें ना आनी ताजे उपरांत रोखडेंच थोडे एका वर्साच्या काळान दूरदर्शन आयलें. म्हणटकूच मनोहरराय हांच्या गितांच्या संदर्भांत उलयता आसतना उमेश बाब एक तांचो पूत आनी एक गीतकार आनी स्वता एक कवी आशिल्ल्या कारणान तुमी उलोवप हें म्हत्वाचें अशें दिसता म्हाका. तुवें बरें जें सांगलां ताका हांव आनीक म्हजें जोडटा की बाबान वेगळे वेगळे साहित्य प्रकार जे हाताळ्ळे आतां आनी ज्यो उणिवो आशिल्ल्यो कोंकणी भाशेन त्या वेळार त्यो ताणें भरून काडपाचो प्रयत्न केलो. हय, तातूंत भक्तिगितां आयलीं, म्हणजे भक्ती गितान राम गितां आयलीं, नरसिंह अवतार आयलो, मागीर आयज रे धोलार पडली बडी म्हणजे कंसवधाचेर ते आदारीत आशिल्ले तसले, मागीर सूर्यस्तुती, अशे तरेतरेन भक्ती साहित्याची जी उणीव आशिल्ली ती भरून काडली. तशी कांय प्रासंगीक आतां गितां, आतां आज तुजो वाडदीस गोड गोड दीस, हे वाडदिसाचें गीत म्हणजे इतले म्हत्वाचें की कोणाकूय म्हणूंक मेळटा कोंकणी म्हणून. किंवा आनी अशे खूब तरेचे आतां मंगलाश्टकां. हय, आनी म्हाका दिसता चड प्रभाव बाबाचो लोकांचेर, म्हणजे थोडे ताणें साहित्याच्या हांगा अशी हाताळ्ळी किंवा बरयली, लायक म्हणजे गितां आनी बालकविता, जाका लागून ती जनमानसांत पावली. म्हणजे पद आयकतकच मनशाक याद उरता, तो गुणगुणूंक लागता. तशीच बालकविता रोखडीच मनाक भावता आनी भुरग्यां कडल्यान ती सगळ्या घरांत पावता तशें आसा. हय, म्हणटकच ताणें तातूंत जी गितां आसा ती बालगितां आनीक अशी एक जर विभाग करचे केले जाल्यार बालगितां जी थोडी 3-4 संगीतबद्ध जाल्या
आनी बाकीची अशी म्हणटात कोणी लोक अशे. ओडवोताल बेबो अडवताल बेबो हाका गीत म्हणून आयला. आनी सगळ्यांत भुरग्यांक पयलीं ते इतलें प्रिय आकाशवाणीचेर हय. ते चलताले भुरगेपणान आनी घरान गोंयच्या ते पाविल्ले. आनी म्हज्या भुरगेपणान आमी वाडल्यात तशे हय, वाडल्यात ओडवोताल बेबो शेता शेता मेरेर मेरेर उबो. उबो हांवें म्हळें बेब्या बेब्या खंय रे तुजो भाव उडकी मारून बेब्यान म्हणलें डराव डराव. आनी मागीर बरें आसा तेगणें. हय तशें ते व्हडलें आसा. मागीर त्या शिवाय बाबान बाकीची तरेतरेच्या विशयाचेर गितां बरयलीं. कित्याक आयचो विशय आमी चडसो गितांचो घेवया. पूण थोडे कवितांनी म्हणजे भरपूर प्रभाव म्हणजे जी गितां नाशिल्लीं देखीक 18 जून म्हणजे त्या दिसाचे विशेष म्हत्व सांगपी कविता ती जर एक गीत नासले तरी ती लोकां मदीं लोकप्रिय आसा. दुसरी लोकशाय अजून पर्यंत ही लोकशाय लोकांक याद जाता आनी ती म्हणटा इट्स अ टायमलेस पोएट्री म्हणून. म्हणजे ते जेन्ना ते बरयल्ले तेन्ना ती लागू जाताली अजून लागू जाता अशी. आनी बाकीचे बालगितां मदीं एक करून आमी एक विभाग करुया. म्हणजे गितां मदींच आतां सपोज एक सैमाचेर आदारिल्लीं गितां, मागीर मोगाचेर आदारिल्लीं गितां, मागीर देशभक्ती गितां, मागीर भक्ती गितां आनी बाल कविता. आनी तातूंत भितर केन्ना केन्ना विरह गितांय बी आसा. विरह गितां बी आसा. एक गीत म्हाका याद जाता उमेश बाब. मोगा म्हजेर कित्याक रागार मोवे हाशें हास म्हज्या काळ्या काळजा कुडीन ओत मोतया रास मोगा म्हज्या. हें खूब सुंदर गीत. तशेंच एक विरगीत न्ही पूण मोगाचें गीत रामदास कामतीन म्हणिल्लें गोऱ्या पोल्यार फांकलो मोग. गोऱ्या पोल्यार फांकलो मोग नखेत्रांनी काडलो पदर चवथीच्या चंद्रिमान तुज्या दोळ्यांत ओतली नदर गोऱ्या पोल्यान फांकलो मोग. ही आतां जाली ताका एक भारतीय संगीताचो बेज. मनोहरायाची थोडी कांतारा स्टायलींतली गितां आसात. आंग म्हजें चोय पूण हात लाय नाका घर म्हजें चोर पुय चोय पूण दार फोडी नाका. तें एक मागीर एक मांडो आसा जो म्हाका हिंदी पिक्चरांनी हें केला म्हणजे रेमोन ताजें म्युजीक दिलां. 5 वर्सां जालीं रे मोगा म्हाका सोडून तूं गेलोय काजराच्या धुळवा लागोन मोगा भायल्या गांवांत तूं पावलोय म्हज्या काळजाचो गोर कार तूं आतां सायबा म्हज्या मुजो मोग. आनी ताका एक हार्मोनी ह्या गिताक आमच्या रेमो बाब फेर्नांडीस हांणी लायल्या आनी अलिशा चिनॉय हांणी तें गायलां गीत. अशाच पद्दतीन कांय गितां अमित कुमार बी हांणी गायिल्लीं आसा पळय. भुपिंदरान एक गायिल्लें आसा. आनी ती गितां लोकांच्या सामके गळ्यान बशिल्लीं आसा. म्हणजे म्हाका दिसता उमेश बाब सर्वधर्म समभावाची एक भावना जी आसा ती मनोहर बाबाच्या काव्यान आमकां दिश्टी पडटा. म्हणजे आमी आतां हें कांतार हें गीत अशें म्हणटात पूण हें दोनी समाजाक म्हणजे सगळ्या समाजाक आवडटा तशें गीत मनोहरायाचें तयार जालें तें. आतां देखीक म्हटल्यार आमी जशी बाबान रामगितां केली आयज रे धोलाल पडली बडी म्हणजे हिंदूचे भक्ती साहित तशें बाबान जेजूचेर खूब कविता केल्ल्यो आसा आनी तातूंत एक ते तांचें हीम आसा पळय तें भक्ती गीत जेजू भाशेन ते इगर्जेनी बी म्हणटात. अच्छा कशी सादारण चाल आसा ती आमच्या
जेजू भाशेन अशें हांवें उलोयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मोनान हीच म्हजी प्रार्थना अशें आसा तें. आनी एक ताणें क्रिसमस कॅरल केला हाजें जेजूचेरूच आदारीत, ताच्या जेजूच्या जल्माचेर आदारीत आसा तें. घांटीर घांटी वाजोय घांटी कोणते बेतोर लायात वाती शांत मळब शितोराती मोगाळ वारो चाने पिला मारी मात एक बाळोक जाला मारी मात एक बाळोक जाला मारी मात एक बाळोक जाला बरोबर मारी मात एक बाळोक जाला. वा उमेश बाब, आतां ही गितां जी आमी गावन दाखयतात, जरी ह्यो चाली मनोहररायाच्यो नासल्यो तरी पुणून एखादें गीत जेन्ना मनोहरराय आमकां सादर करून दाखयताले तेन्ना तें गीत गायिल्ले बरीच आमकां दिसतालें. हय हय कळ्ळें. हय आमी भुरगेपणांत जेन्ना बाबा भुरग्याची कविता बरयतालो तेन्ना ती बरोवन जातकच तो आमकां म्हणून दाखयतालो. म्हणजे कितलीशीच अशी आसा जी ती गितां जावंक पावली ना, म्हणजे संगीत ताका दिवन अशें त्या आल्बमान किंवा आकाशवाणीन आयली ना. आतां हडवोताल बेबो आयलो, जल्ल्याची जात्रा आयली, माजराचे काजार आयले, पूण थोडी अशी गितां आसा आनी ती गितां बी बापा स्वताचे चालीन आमकां म्हणून दाखयतालो. एक तुमकां म्हणून दाखयता, मामागेर पोरां बारा, हे अजून संगीतबद्ध जावना, पूण बाबा आपली एक चाल दितालो आनी आमची ती चाल अशी तकलेन उरल्या की आमी जेन्ना सादर करता तेन्ना तीच चाल वापरून आमी करता. म्हणजे आपसूकच ती चाल येता. आतां मामागेर पोरां बारा पळया. मामागेर पोरां बारा बारा मामागेर पोरां बारा एक पोर हांसता एक पोर रडटा एक म्हणटा कातरां मामी कानात घालता बोटां मामा धापता दारां मामागेर पोरां बारा बारा मामागेर पोरां बारा. अशे तरेन ही वेगळ्या वेगळ्या शैलीची गितां, पूण खास करून आतां देशभक्ती गितां जर आमी म्हटली म्हळी, देशभक्ती गितां तांचे एक जय पुण्यभू, जय भारता, जय भारता पुस्तिका आसात तातूंत भितर ही सगळी आयिल्ली आसा आनी ती आकाशवाणीन योग्य रितीन कोरस घेवन रेकॉर्ड केल्ली आसा. तातूंत ती पवित्र देशा मंगल देशा शूरवीरांच्या देशा, म्हणजे ताजी लयकारी ताजी यमकां अशा पद्दतीन जुळिल्ली आसा की ती सहजतायेन लोकां मेरेन पावता. म्हणजे लोककवी मनोहरराय सरदेसाय अशें म्हणटा आसतना म्हाका दिसता उमेश बाब, एक म्हत्वाची गजाल तांच्या बाबतीन आमी लक्षांत दवरपाची ती अशी की आतां आमी कशीं उलयतात, कशीं जगतात किंवा कशें प्रत्येक एक्शन जी आमची आसता ती सहज आसता. जशें उलयता तशें गावप अशें मनोहर बाबाचें म्हणणें आसतालें. खूब फावटी म्हाका म्हज्या उलोवपांत किंवा म्हज्या गावपांत जरी शास्त्रीय संगीताची बेज आसली तरी पुणून खंय तरी मनोहररायाच्या सानिध्यान बसतना एक वेगळो अनुभव जो म्हाका आयला, तो म्हाका दिसता नवे जे गावपी आसा तांचे खातीर खूब म्हत्वाचो ठरतलो. ताणें कितें सांगप जाणा की तुगेलें तें शास्त्रीय गायन आसा पळय न्ही, तें शास्त्रीय गायना खातीर एक माची आसा आनी त्या माचयेर तुजी सगळी विद्वत्ता दाखोवपाक तुका स्कोप आसा. हांगा विद्वत्ता कशी तुज्या उतरांची विद्वत्ता दाखय आनी उतरां कितल्या सहजतायेन तूं उलयता तितल्या सहजतायेन ती तुवें गावपाक जाय. कोंकणीची भाशेची जी वैशिश्ट्य आसा ती तुज्या गायनांतल्यान दिसपाक जाय. म्हणजे कोंकणीची स्पेशल अशें कितें खास कितें आसा. म्हणजे तांकां सांगपाचो मुद्दो तांचो इतलो असो आशिल्लो की तूं गाता आसतना की खंयचें एखादें जें गीत मळा वेल्यान कवड्या फिरें घोटे रात परतता तेन्ना तुजी याद येता. आतां हें जें गीत आसा तेन्ना मळा वेल्यान अशें जर केलें जाल्यार कशें जातलें अशें म्हणटाले ते. म्हणजे कशें की जंय खरीच तुका तुजी शास्त्रीय संगीताची विद्वत्ता दाखोवपाची गरज आसा ती कोंकणी गितान चड गरज पडना अशें आपल्याक दिसता. कारण गीत जेन्ना त्या मातयेचें तयार जाता तें त्या मातयेंतल्यान ताजो सुवाद थंयच्यान आसता आनी तो सुवाद
तुज्या गितान ताची प्रादेशिकता दिसची पडटली आनी ती जशी काव्यांतल्यान आपूण दाखयता तशी तुज्या गावपांतल्यानय ती दिश्टी पडूंक जाय अशें तांचें म्हणणें आसतालें. हाचे वयल्यान म्हाका एक याद जाता, बाबान जेन्ना 1970च्या काळांत तो जीवित आमचे अशें म्हणून पिक्चर आयलो, ताका संगीत दिल्या विजय भास्कर हांणी दिल्लें आनी सगळे गायक गायिका साऊथ इंडियन म्हणजे दक्षिण म्हणजे थंयची सामकी नामनेची एस जानकी, पी.बी. श्रीनिवास, अंजली, सगळीं पदां भितर एल आर ईश्वरी आनी रिकॉर्डिंग ताचें चेन्नय म्हणजे मद्रास त्या वेळार. म्हणटकच प्रश्न आयलो, आतां तांकां जर तशीच सोडिल्ली जाल्यार ती तांकां जी भाशेची कोंकणी भाशेचें ज्ञान नाशिल्लें. बाबा थंय वचून तांचे बरोबर 7-8 दीस रावन तांचे कडल्यान ती पदां सारकी वेवस्थीत म्हणून घेतल्या अशें. म्हणून तुमी जर केन्ना ती पदां आयकला, ल्हारा ल्हारा म्हज्या मनात मोग उदेला किंवा आंग म्हजें चोय सुद्दां, तुमकां तो फरक कळटलो की बाबा ही म्हणजे कोंकणी थोडी अशी थोडे उच्चार बी आसत, चडशे बरे भशेन ती जाल्या. आनी बाबा ही गोश्ट सांगतालो की एस जानकी म्हणून जी आशिल्ली ती मुख्य गायिका, एक ओळ खंय तिचे कडेन तशी जमना जाली, म्हणजे वेगळ्यो भाशा कठीण जाता. पूण बाबान म्हणलें की आसूं आतां, म्हणजे असो तूं म्हणटा तशें म्हण. तिणें सांगलें की ना, जो पर्यंत आपूण ह्या ओळीन उच्चार म्हजो किंवा तें म्हणप परफेक्ट जायना आनी एक दीस लागल्यार लागू. आनी ती एक दीस रावन तिणें तें सगळें तें गावन बरे भशेन केलें. बाबाची एक मनोहर बाबाची एक पद्दतूच आशिल्ली की आपल्या पेक्षा बरोबर जो आसा ताका जाता तितलो कम्फर्टेबल करपाचो, आनी कम्फर्टेबल तसो जालो काय ऑटोमॅटीक ताच्या गळ्यांतल्यान तसो उतरां येतालीं. आनी मोगा तुका याद आसा हें गीत म्हाका दिसता हालींच आमच्या पूर्णानंद बाबच्यारी हांणी ताका संगीतबद्ध केलां. आनी त्या गितान गद्य आनी पद्य ताजी दोनूय अशी उतरांची ताणें भितर आस्पाव केला आनी तें गिताक एक वेगळोच सुवाद येता. म्हणटकच अशे तरेची ही जी गितां आसा तशी रामदास कामतीन जी गितां गायल्यात, एक ते गोऱ्या पल्ले त्या गितांक सुद्दां एक तांणी जी सहजता वापरल्या किंवा त्या गितान रामदास कामतीच्या गळ्याचो धर्म समजून घेवन त्या गिताक योग्य रितीन वचपाची एक चाल बांदिल्ली आसा. त्या चालींनी सुद्दां बाबाचो हातभार लागिल्लो आसा. एक तुका आतां म्हणलें म्हणून म्हाका याद जाता, एक बाबाच्यो खूब जी गितां आसा तातूंत गोंयचे विशीं प्रेम झळकता. म्हणजे देशभक्ती गितां जालीच पयलीं, पूण गोंयचे गोंयकार, कारण एक गोंया तुज्या मोगा खातीर ह्या काव्य संग्रहांत चडश्यो कविता ज्यो आसा त्यो गोंयच्या प्रेमा बद्दल आसा. आनीक हे एक पद आसा बरयल्लें बाबान, रामदास कामतीनूच म्हणला, दर्या ल्हारा आयलो हुपून, दर्या ल्हारा आयलो हुपून, मांडवीच्या ल्हारा खातीर सोऱ्या पेलो मोखून दिलो, सोऱ्या पेलो मोखून दिलो, दूद सागरा हाशा खातीर, दर्या ल्हारा आयलो हुपून. उमेश बाब, अशी मनोहर रायाची कितलीशीच गितां आसात. म्हाका दिसता जवळ जवळ 150 सुमार गितां आतां मेरेन आमचे कडेन ध्वनिमुद्रीत जाल्लीं आसा. आनी जशी तांणी जेजूची भक्ती रचना गायली तशी एक भैरवी रागांतली भक्ती रचना तांची आसा. जय जगदीशा जय परमेशा, तू तर अंतरयामी, तू राजाचो राजा देवा, संसाराचो स्वामी. तू राजाचो राजा देवा, संसाराचो स्वामी म्हणपी हो कवी, लोककवी दोतोर मनोहर राय सरदेसाय हांच्या संगिताच्या नादान तांचें गीत जेन्ना सहजतायेन लोकांच्या गळ्यांतल्यान लोकां मेरेन पावता तेन्ना ह्या लोककवीचें सामर्थ्य, लोककवीची सहजता, लोककवीच्या आंगांत आशिल्ले काव्य गूण आनी लयकारीचे गूण दिसता. उमेश बाब, म्हाका दिसता आमचो वेळ
खूब सोंपिल्लो आसा तेन्ना आमी आमच्या आयकुप्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.